नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावण्याचो प्रचार काल सोंपलो. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पावण्या खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाची मुजत आयज सोंपता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज मुरैनात भौशीक बसकेत उलोवप करतले. भारतीय सैन्याक आधुनीक चपळ अनुकूल आनी तंत्रगिन्यान सक्षम फुडारा खातीर तयार शक्तीत बदलपाचे दिकेन आपलो यत्न चालू दवरपाची भारतीय लश्कराच्या बांदिलकेचेर लश्कर मुखेली मनोज पांडे हांणी भर दिला. खेळांत दुबयत सुरू आशिल्ल्या आशिया 20 वर्सां सकयल्या एथलेटिक्स सर्तींत पयल्या दिसा दिपांशू शर्मान दादल्याच्या भालाफेक सर्तींत भांगरा पदक मेळयलें. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्सान गुजरात टायटन्साक 4 धांवड्यांनी हारयले. आयज सांजवेळार 7:30 वरांचेर सनरायझर्स हैदराबाद आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू हांचे मजगतीं खेळ जातलो. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावण्याचो प्रचार काल सांजवेळार सोंपलो. भायल्या मणिपूर मतदारसंघाच्या उरिल्ल्या भागासयत 13 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 88 लोकसभा मतदारसंघांनी फाल्यां मतदान जातलें. दुसऱ्या पावण्यात आशिल्ल्या मध्य प्रदेशच्या बैतूल संसदीय मतदारसंघा खातीर बसपा उमेदवाराच्या निधनाक लागून आतां तिसऱ्या पावण्यात मतदान जातलें. दुसऱ्या पावण्यात भायल्या मणिपूर लोकसभा मतदारसंघातले 4 उमेदवारां सयत 13 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले वट्ट 1198 उमेदवार मैदानात आसात. काल मुखेल राजकीय पक्षांच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी फाटोफाट रॅली आनी रोड शो घेवन मतदाराक आपले वटेन घेवपाचो निमणो यत्न केलो. केरळांत भाजपाच्या फुडारपणा खाला NDA, काँग्रेसच्या फुडारपणा खाला UDF आनी भाजपाच्या फुडारपणा खाला LDF ह्या 3 मुखेल आघाड्यांनी जैत मेळोवपा खातीर आपली पुराय तांक लायल्या. राज्यांतल्या 20 लोकसभा सुवाती खातीर 194 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणांत आसात. आसामांत दक्षिण आनी मध्य आसामाच्या 5 लोकसभा सुवाती खातीर ह्या पावण्यात 61 उमेदवार आसात. सत्ताधारी भाजपा खातीर राज्याची येरादारी आनी अबकारी मंत्री परिमल शुक्लाबैद्य, खासदार कृपानाथ मल्ला आनी दिलीप सैकिया हे वेंचणुकेच्या रिंगणांत आसात. काँग्रेसीचो खासदार प्रद्युत बारदोलाई नागांवच्यान परतून येवपाचो यत्न करता. मजगतीं प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी काल छत्तीसगडाच्या अंबिकापूर शारांत आनी मध्य प्रदेशांतल्या सागर जिल्ह्यांत भौशीक बसकेत उलोवप केलें. मोदी हांच्या फुडारपणा खाला काल भोपाळांत भाजपान रोड शोचें आयोजन केलें. मुखेलमंत्री डॉ. मोहन यादव आनी भोपाळचे भाजपा उमेदवार आलोक शर्मा तांचे वांगडा ह्या रोड शोक हजर आशिल्ले. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी काल दनपारां केरळांतल्या आलापुझा हांगा भौशीक बसका घेतली. काल महाराष्ट्रांतल्या अमरावती लोकसभा मतदारसंघात जाल्ले वेंचणूक रॅलींत काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी हजर आशिल्ले. राज्यांत काँग्रेस, विकासशील इन्सान पार्टी आनी दाव्या पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या उमेदवाराक तेंको मेळोवपा खातीर प्रचार केलो. उत्तर प्रदेशांत समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी मैनपुरी आनी इटावा जिल्ल्यांतल्या भौशीक बसकेत उलोवप केलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पावण्या खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाची मुजत आयज सोंपता. फाल्यां उमेदवारी अर्जांची छाननी जातली आनी वैध आशिल्ल्या उमेदवारांक ह्या म्हयन्याचे 29 तारखेमेरेन उमेदवारी फाटीं घेवपाक मेळटली. 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 96 लोकसभेच्या सुवाती खातीर ह्या पावण्यात 13 मेक मतदान जातलें. उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, झारखंड, ओडिशा, अस्तंत बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, जम्मू काश्मीर ह्या राज्यांनी चवथ्या पावण्यार मतदान जातलें. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज मुरैनात जाहीर सभेत उलोवप करतले. मजगतीं मध्य प्रदेशांतल्या चवथ्या पावण्यावेल्या 8 लोकसभा मतदारसंघां खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाचो आयज निमणो दीस आसा. बऱ्या फुडारा खातीर लवचीक मुळाव्या सुविधांची गुंतवणूक करप म्हत्वाची आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आपत्कालीन प्रतिरोधक मुळाव्यो सुविधा ह्या विशयावयल्या 6व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेंत ते काल उलयताले. काल नवी दिल्लींत हे परिशदेचें उक्तावण जालें. ही परिशद आयज सोंपता. आपत्कालीन संकश्टाचें मोजमाप अर्थीक नदरेंतल्यान केलें तरी ताचें खरें नुकसाण व्यक्ती, घराबे आनी समाजाक जाणवता. नवे मुळावे सुविधा प्रकल्प आनी संकश्टा उपरांतच्या पुनर्बांदणी यत्नां मदीं लवचीकताय आस्पावीत करपाची गरज आसा हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारतीय सैन्याक आधुनीक चपळ अनुकूल आनी तंत्रगिन्यान सक्षम फुडारा खातीर तयार शक्तीत बदल करपाचे दिकेन आपलो यत्न चालू दवरपाची भारतीय लश्कराच्या बांदिलकेचेर
लष्कर मुखेली जनरल मनोज पांडे हांणी भर दिला. सैन्य, उद्देग भागीदार, संशोधन आनी उदरगत संस्था आनी धोरण निर्माते हांच्या सयत सगळ्या जाणवणदारांच्या यत्नाक एकठांय हाडून एक सजीव आनी सक्षम राष्ट्रीय संरक्षण प्रणाली तयार करपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. काल नवी दिल्लीत भारतीय लष्करान तंत्रज्ञान आत्मसात करपाचें वर्स सैनिकांक सशक्त करप ह्या विशयाचेर आयोजीत केल्ल्या परिसंवाद आनी प्रदर्शनात लष्कर मुखेली जनरल मनोज पांडे उलयताले. शांघाय सहकार संघटनेच्या वांगडी राज्यांच्या संरक्षण मंत्र्यांच्या वर्सुकी बसकेत आयज कझाकस्तानांतल्या अस्ताना शारांत संरक्षण सचिव गिरीधर अरमाने भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण करतले. संरक्षण सहकार्याच्या उपक्रमा सयत संघटनेच्या आपसांतल्या प्रादेशीक सुरक्षा प्रस्नांचो हे बसकेत नियाळ जातलो. 2 दिसांच्या भेटी वेळार संरक्षण सचिव मंत्रिमंडळ पावण्यावयल्या बसकेत भारताचें निवेदन सादर करतले. उत्तर प्रदेशांतल्या हाथरस लोकसभा मतदारसंघाचे भारतीय जनता पक्षाचे खासदार राजवीर सिंग दिलेर हांच्या मरणाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी दुख उक्तायलां. दिलेर हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या जनतेच्या उदरगती खातीर सदांच काम केलां अशें आपल्या शोक संदेशांत राष्ट्रपतींनी सांगलां. लोकशाय मुल्यां विशीं आशिल्ली बांदिलकी आनी लोकांच्या कल्याणा खातीर निस्वार्थपणान काम करपाची तांक तांच्या मदीं आशिल्ली. ह्या खातीर ते सदांच याद उरतले अशें आपल्या शोक संदेशांत उपराष्ट्रपतींनी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खासदार राजवीर सिंग दिलेर हांच्या मरणाचेर दुख्ख उक्तायलां. दिलेर हांच्या मरणाक लागून पक्षाचें व्हड लुकसाण जालां अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी आपल्या शोक संदेशांत म्हळां. राजवीर सिंग दिलेर हांकां काल पिरायेच्या 65व्या वर्सा काळजाच्या आताकान मरण आयिल्लें. फुडल्या 5 दिसांत उदेंत आनी दक्षिण भारताचे उश्णताय ल्हार ते खर उश्णताय ल्हारा मेरेनची परिस्थिती चालू उरपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. दर्यादेगेच्या ओडिशा, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी कर्नाटकच्या भितरल्या वाठारांनी खर उश्णतायेचे ल्हार पातळपाची शक्यताय आसा. बिहार, झारखंड, आंध्र प्रदेशचो दर्यादेग वाठार, तेलंगणा आनी उदेंत उत्तर प्रदेशाचेर उश्णताय ल्हाराची परिस्थिती जावपाची शक्यताय आसा. मध्य आनी उदेंत भारतात चडांत चड तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस वाडटलें अशें हवामान खात्यान सांगलां. दुसरे वटेन 26 ते 28 एप्रील मेरेन वायव्य भारताचेर पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच शेनवार आनी आयतारा ईशान्य भारताचेर गडगड आनी वादळी वाऱ्या सयत व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. कालसावन दुबयत सुरू आशिल्ल्या आशियाई 20 वर्सां पिराये सकयल्या एथलेटिक्स सर्तीच्या पयल्या दिसा दिपांशू शर्मा हाणें दादल्यांच्या भालाफेकांत भांगरा पदक जिखलें. दादल्यांच्या भालाफेकांत दिपांशून 70.29 मीटर अंतर भालो फेकून भांगरा पदक मेळयलें, जाल्यार रोहन यादवान 70.03 मीटर अंतरान रुप्या पदक मेळयलें. ते आदी ऋतिक रथीन दादल्यांच्या थाळीफेकांत 53.01 मीटर अंतराचेर थाळीफेक करून रुप्या पदक मेळयलें. अंदू वर्सा ह्या सर्तींत भारता खातीर पदक मेळोवपी तो पयलो खेळगडो थारलो. दुबयत चलतल्या ह्या सर्तींत 31 दादले आनी 29 बायल अशे वट्ट 60 भारतीय खेळगडे सर्त करतात. तशेंच ही वस्तादपण सर्त संवसारीक 20 वर्सां पिराये सकयल्या सर्ती खातीर पात्रताय सर्त जावन आसा. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं दिल्लीच्या अरुण जेटली मैदानार जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्सान गुजरात टायटन्साक 4 धांवड्यांनी हारयलें. आयज सांजवेळा 7:30 वरांचेर हैदराबादच्या राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय मैदानार सनरायझर्स हैदराबाद आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू हांच्या मजगतीं खेळ जातलो. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीरचो प्रचार काल सोंपलो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 4थ्या पावंड्या खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाची मुजत आयज सोंपता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज मुरैनात भौशीक बसकेत उलोवप करतले. भारतीय सैन्याक आधुनीक चपळ अनुकूल आनी तंत्रज्ञान सक्षम फुडारा खातीर तयार शक्तीत बदल करपाच्या दिकेन आपलो यत्न चालू करपाची भारतीय लश्कराच्या बांदिलकेचेर लश्कर मुखेली जनरल मनोज पांडे हांणी भर दिला. खेळांत दुबयत सुरू आशिल्ल्या आशिया 20 वर्सां सकयल्या एथलेटिक्स सर्तींत पयल्या दिसा दिपांशू शर्मान दादल्यांच्या भालाफेक सर्तींत भांगरा पदक मेळयलें. आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्सान गुजरात टायटन्साक 4 धांवड्यांनी हारयलें. आयज सांजवेळा 7:30 वरांचेर सनरायझर्स हैदराबाद आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू हांचे मजगतीं खेळ जातल्यो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.